आणि जेरुजलेमतून देऊन आलेले दोन शास्त्री असे म्हणाले, ताचेर बेलझेबूल बसला आणि देवचाराच्या पडद्याना उदेशी तो देवचार काढला. तांकां एकटांय आपोवन वापारांनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानांक भायर घालतलो. एक राज आपणाचेर आड फाटलें जाल्यार तें राज उबें उरूं नजो, आनी एक घर आपणाचेर आड फाटलें जाल्यार तें घर उबें उरूं नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फाटलो जाल्यार ताच्यान उबो रावूं नजो. ताचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बलिश्ट मनशाच्या घरान भितर निघून त्या बलिश्टाक आदीं पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताच्यान घर लुटूं येत. सोगलीं पातकां मनशाच्या पुताक भोगसुतेनी आनी ज्यो देव निंदा ते करीत त्योय, पूण पवित्रात्म्याचेर देव निंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासनाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकारी म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. मेळो आत्मो ताचेर बसला अशें ताणें म्हणलें देखून हें ताणें सांगलें. वय बाबणानो, जेजू देव. त्या पासत देवाक देंवचाराची पदवेची गरज ना. देवाक आपलीच पदवी आसा देंवचाराक दावडावूं. देंवचार आपल्याकूच दावडावचो ना. जेजूचेर पातयोया, जेजूचे पदवेचेर पातयोया, देंवचाराची पदवेचेर न्हय.